सगळ्यांक येवकार. आमी काल प्रुडंटाचेर तुमचे मुखार हाडलेले ते म्हणटा ते केप्यां जे आर्कायव्ज ऑफीस आसा ताजे बद्दलची जी न्यूज हाडलेली, जे आर्कायव्ज ऑफीस 2021आन इनॉग्रेशन जाल्लें, पूण आयची तेजी परिस्थिती कितें आसा ती आमी तुमचे मुखार हाडली आनी थंयचे जे आमदार आसा तांचो जो डिमांड आसा तो आमी तुमचे फुडल्यान हाडलो. आनी होच इशू घेवन आमी आयज जे आर्किओलॉजी मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय हांचे कडेन आमी भेट घेतली. सर, काल आमी एक न्यूज हाडली प्रुडंटान, आर्कायव्ज ऑफीस जें केप्यां जालां तेजेर आमदाराचें म्हणणें आहा की जें तें आसा तें फिजिबल ना आनी तें चालू करून फक्त लॉक मारून दवरलां. कितें म्हणून हें सारकें आतां आर्कायव्ज ऑफीस? म्हाका दिसता somewhere in December 2021, म्हणजे 22 लागता तेन्ना शेवटच्या हातून, त्या वेळाचो एक्स मिनिस्टर फॉर आर्किओलॉजी ताणें हें ऑफीस थंय ओपन केल्लें. आतां म्हाका जेन्ना रिकॉर्ड्सान वता तेन्ना केपें म्युनिसिपालिटीन भितर तांच्या प्रिमायसिसान भितर ह्या ऑफिसाचे सगळे पेपर्स मेळटा, पूण जाचें इनॉग्रेशन जालें तें आयकूंक येता की तें दुसरे कडेन खंय सोनारभाट म्हणटा थंय जाल्लें. आतां खुबशे लोक क्वेशन करता म्हाका की त्या ऑफिसाचें कितें जालें, पूण म्हाका कळना की तें इनॉग्रेशन जाल्लें हाजेर एक्सेप्ट कशें करप म्हणून. आमचे कडेन कसलेच पेपर ना तें ऑफीस इनॉग्रेशन जालां म्हणून. तातूंत भितर कसलो एग्रीमेंटय ना ओनरा कडेन आनी आमच्या पजेशनाकय ना आनी खंय डॉक्युमेंट ट्रान्सफरय जालें ना आनी ऑफीस स्टार्टय जालें ना. म्हणजे त्या वेळार एक स्टंट केल्लो आसतलो, खुबशे त्या वेळार जाल्ले, कळ्ळें न्ही? इलेक्शन स्टंट म्हणटा तुमी? अशें जावपाक शकता, कारण म्हणजे एक म्युनिसिप हें तुगेलें म्युनिसिपालिटी इनॉग्रेशन जालें, तें म्युनिसिपालिटीचें हें तुगेलें, सॉरी, शॉप, म्युनिसिपालिटीचें मार्केट कॉम्प्लेक्स तो जालें 2 वर्सां तसोच आसा. ताजे नंतर हें ऑफिसूय ओपन जालें जाचो आमकां पजेशन ना, कांय ना, कांय ना. ताजे नंतर बस स्टँड जालो. अश्यो खुबश्यो गजाली त्या वेळार फटाफट जाल्ल्यो आनी ते ताजेर कांय हालचाल ना. म्हणजे खंयचे पेपर पळोवपाक गेल्यार मेळना. सो पेपर मेळटा ते केपें म्युनिसिपल प्रिमायसिसान भितर मेळटा. आं, थंय जावपाचें आशिल्लें. म्हणजे आयडिया कितें आशिल्ली की पयलीं सावन एक लोकांचो डिमांड आशिल्लो की काणकोण, केपें, कुडचरें किंवा धारबांदोडा, सांगें ह्या चार तालुक्याचे, म्हणजे केपें, धारबांदोडा, सांगें आनी काणकोण ह्या हातूंतले जे नोटरी रिकॉर्ड्स आसतले, जे बर्थ डेथ्स आसतले, जे बाकीचे डॉक्युमेंट्स आसतले, टायट लँड रिकॉर्ड्स आसतले, लोकांक खूब पयस येवचें पडटा म्हणून ते थंयचे डॉक्युमेंट थंयच ऑफीस करपाचें, सो that ते एक्सेसिबिलिटी लोकांक त्रास वाचतले म्हणून केल्लें. इंटेंशन बरें आशिल्लें, पूण तें अशें वेगळे रितीन हाताळिल्ल्यान तें तशेंच उरलेलें आसा. सो आमी परत एक फावटी ताजेर अभ्यास करतले आनी केपें म्युनिसिपालिटी कडेन जो एग्रीमेंट आसा तो जर परत रिट्रीव करपा जाय जाल्यार करून ट्राय करून पळयतले. हितून लोक सफर जाले, चुकी कोणाची म्हणटा तुमी? कारण जाल्लें जाल्यार बरें जावपाचें. एक देड वर्स जालें आतां हें गजाल. ना, तें चुकीचें. आतां आमकां फुडें वतलो जर जायत, नवी प्रिमायसीस घेतलो जर जायत जाल्यार लोक येवन म्हणटा की आमचें ऑफीस प्रिमायसीस तेन्ना घेतिल्ली आनी हांगा इनॉग्रेशन जालें, मंत्री आयले, बाकीचे आयले, सगळें केलें. आतां खरें कितें म्हणटा तें आमकां कळना की ऑफिसांनी पेपर मेळना. सो we will file. हांव ऑफिसांनी एक फावटी सांगतलो की अल्टिमेटम दितलो की if you have any records. म्हणजे आतां म्हाकाय खबर ना की खंयचे रिकॉर्ड्स बी ट्रान्सफर जाल्या म्हणून. रिकॉर्डाक कांय मेळना. So if I choose any other land and if I म्हणजे building and if I start there, म्हाका ताजें हें मेळना. सो आमी एखादे वेळ ते जर ऑफीस स्टार्ट केलें आनी तातूंत भितर रिकॉर्ड्स मूव जाले ना जाल्यार we will start it elsewhere where there is a good access. थंयचे आमदार म्हणटा म्युनिसिपालिटी कॉम्प्लेक्स आसा तितूनच येयल्यार चड बरें म्हणटा ते रस्त्या कडेन. आमदारान जर म्हाका सहकार्य केलें आनी म्युनिसिपालिटीन जर सहकार्य केलें जर जायत, immediately we can start it. It would be a good initiative. People from Canacona, Sanguem, Quepem, Dharbandora हांकां लागीं मेळटलें. तर मिनिस्टरा कडेन उलोवन आमकां कळ्ळें की जे हें ऑफीस इनॉग्रेट जाल्लें ताजे डॉक्युमेंट ते म्हणटा ते डिपार्टमेंटा कडेन सुद्दां ना. ते कोणाच्या नांवार ते एग्रीमेंट सुद्दां, ते म्हणटा जो ओनर आसा त्या बिल्डिंगेचो ताजो एग्रीमेंट सुद्दां ते ना म्हणटा आनी तांच्यांनी एक सुद्दां तांकां रेंट सुद्दां पे करूना म्हणटा. हें ऑफीस जें इनॉग्रेट जालें त्या वेळार ते म्हणटा ते इलेक्शन स्टंट आसूं येता अशें ते म्हणटा. म्हाका दिसता हें जें कन्फ्युजन आसा, हें येदें व्हडलें जें कन्फ्युजन आसा त्या केपेंच्या आर्कायव्स ऑफिसा बद्दल, म्हाका दिसता तें खंय तरी जें डिपार्टमेंट आसा तशेंच जे मिनिस्टर आसा तांच्यांनी तें बेगीनच्या बेगीन सोडयल्लें बरें. आनी जे लोक आसा जेंकां त्रास जाता, जेंकां पणजे येवचें पडटा आर्कायव्साच्या ऑफिसान, म्हाका दिसता तांचे जे हे त्रास आसा ते सरकारान सोंपोवचे आनी हे जे आर्कायव्स ऑफीस आसा केप्यां ते बेगीनच्या बेगीन, जशें आमदारान सांगलां थंयच्या, ते म्हणटा मुन्सिपाल्टी कॉम्प्लेक्सान ते जावचे, थंयसर म्हाका दिसता ते जाले जाल्यार ते लोकां खातीरूय बरें आसतलें. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.